अधिक मासांतले दिव्याची महिमे श्रीकृष्ण परमात्मा लेगी लक्ष्मी अशी म्हणतात. देवा अधिक मासांतू दिव देवाला जळला रे आणि दिव दान केलं रे कसं पुण्य असा. आणि देवाला दिव जळ का त्यांची मंगळद्रव्यानं वाती कितली उरकाची कितले दिवस पासून लाव का हो दिव म्हण सांग लोक कल्याणा खातीर म्हणता. त्यांना देव म्हणता पाड्याचे पहिले दिवस सकाळी उठान थंडूत का न्हावका थंडूत का न्हावच पासून थंडूत का न्हाले रे मस्त पुण्य असा. बायंतल्या न्हालं तरी आणि बरं आहे. तीळ आणि आवाडाचे चूर्ण मिक्स करून अंगा लावून घेऊन कड न्हावका आणि गायीची मूत लावून घेऊ का. नाचत असताना पुरुषोत्तमाला हे श्लोक सांगता. देव देव ऋषिकेश तुम सुरासुर नमस्कृत पापक्षयाय स्नानेस्मिन् स्नानार्थ महमुद्यतः संपादयत्व विघ्नेन पुरुषोत्तम ते नमः. म्हणा रे देवा ऋषिकेशा तू देवदेवत लोकांना जन पूज करून घेता मिगल पाप टवच का म्हणून हे शून्य मासांत हांव नाता असा दय करून मिगल हे कार्य निर्विघ्न रीतीनं जेव तशी तू म्हाका चलोवन दिव का न्हाव का. आणि तशीच मलप्रभा त्रिपदगामिनी अशी नाना तीर्थाचे उडगास करून का गंगा नंदिनी नलिनी भागीरथी सीता मालती हेमावती जान्हवी त्रिदशेश्वरी अशी 12 नावां स्मरण करून घेणं नाव घेणे का. अधिक मासान न्हालेले न्हाण बी आमगे 7 जन्माचे पाप धुवून काडता. सकाळी न्हाल्ले जना आमगे 10 जन्माचे बी पाप वता. कोणा कशी जमता तशी तर नाव चाडना 15 दिवस नावित नवे महिनभर नावित कशी कशी आमगे जाता तशी नावित हाज्यान अगदी पुण्य असा. कडेन नाव नटो जायना पडेन दर लोकांच्या संध्यानी करका कडेरी गंधाना पुरुषोत्तमाला पूज करका. एक पीठ करून ताजेर एक तांब्याचो दिवो दवरका. ते दिव्यान तू 7 वाती घालून घेऊन तुप्पा दिव करका आणि दिव लावून दवरका. दिव्या बी तशी हळदी कुंकुम गंध फोटो लावका. कलश करता लोकांना कलश करून कलशा स्थापन करका दिव लावून घे दोन्ही हात जोर संग देवा प्रार्थना करका. देवा पुरुषोत्तमा आमका अनुग्रह कर. दिव्या आमगेले अंधकार उठोचोचन ज्योती दी पुरुषोत्तमाला अनुग्रह आमगे जरूर मागील उठो दी अशी महिनभर तो दिवो जळका. कडे तांगता गेला जल तशी ब्राह्मण आपण जेवण घालून जमला रे का दीपदान करीत करता केलं बरं. दिव्या दान करताच की दुसरं का बी दिव्या दान दिवचे सलह दिताच की त्यांनी शेवटीची तांका वैकुंठ प्राप्त जाता. हक्का एक तुक्काणी सांगता. मागशी सरस्वती न्हंयचे तडारे सुशर्म म्हणले को ब्राह्मण आशिल्लो. तो श्रीहरीला बघतो भिक्षावृत्तीनं पोटभर घेत आशिल्लो आणि सदांची विष्णू ध्यान करत आशिल्लो. एक पण अशीच अधिक महिने तो विष्णूला ध्यान करून दिव्या स्थापन करून पूज करता. तो रात्रीचे हरी ध्यान करताची बसत आशिल्लो. तांगेल घरांत तू इंद्रचा म्हणून सदा एक मज्जर येता उरता. एक दिवस हे ब्राह्मणान ते हरील ध्यान करता बशिल तेन्ना ते मज्जर थंय येता. ते दिवस एकादशी आशिल्ले. एकादशी दिवस ब्राह्मण जागरण खातीर बशिल उरता. इंद्र म्हणून बी मज्जर येता. तो इंद्र ते दिव्याला घेता तेन्ना ते इंद्राचा म्हणतो मज्जर उड्डून ताका धरता. ते मज्जरान तशें उडच्या ते वाऱ्या हाका तो देवाला आशिल्लो दिवो व्हड जावन जळटा. ताज्यान ते श्रीहरी भारी खुशी जाता. फकत ते मज्जर मरता. मज्जरान दिव्या द्रवचें उडिल्ले मागीर ते दिव्या ताका स्पर्श केल्लो उरता. तशें ते विष्णू ज्योत ते मज्जराक वैकुंठाक घेवन वता. हांगा सुशर्म ब्राह्मण पयलेच्या पासून चड आरोग्यवंत येता भाग्यवंत येता आनी खुशीन तेगेले चड बळा भरशी नातरा भरशीक अगदी खुशीन उरता. अशी इहलोकांत तूं सुख संपन्न जावन मुखारी परलोकांत आपले ताका मोक्ष प्राप्त जाता. दिव्या दान केल्या जना मस्तक उद्धार जाल्लो आसा. ही काण आयकल्या जना मी अधिक पुण्य आसा.
म्हणून श्रीहरी लक्ष्मीक सांगता दिवो जळेल निमित्तानं आणि वाडवेल निमित्तानं कसं देता कसं फल मिळता मग सांगता तुमका. लक्ष्मी श्रीहरीक म्हणता देवा अमृत एक पण पिल्ले रे पूर म्हण दिसना परत परत पिऊ कशी दिसता तशी हे दीपदानाचे चिंद काणी ऐकून घेणं आणि परत ऐकू कशी दिसत म्हाका. तू म्हाका अनेक काणी सांगतोय अधिक मासाची दिव्याची हे लायलोरी आणि वाढविल्यार कसं म्हणून सांग म्हणता. त्यानं तो म्हणता हे दिव्याचे दानाचे फल हांव तुका सांगता म्हणून सांगता असं करतो. मागशी मथुरापुरा म्हणकडे शाकली म्हणले एकलो ब्राह्मण तेगेले 2 लोक चंद बायलां बरशी उरता. एकलें नाव विमले आणि एकलें नाव सुशीला. दोग लोक पतिव्रता आणि एक भावाला सेवा करच्यान तू अगदीची प्रसिद्ध उरतात. आणि शाकली ब्राह्मण बी अगदी सधर्मपरायण उरता. दोन्ही बायलां बी तेगे बरशी बरे करून उरतात. अशी कादले अधिक मास येता. एक दिवस शाकलेली बायल सुशीला यमुना नदीक उदका म्हणता. थंय गांवचे लोक न्हांवच्या म्हण आयलो सकाळी. ते पळोवन ती उदक घेवन घरा येयली. घोवाला विचारता स्वामी हांव एक प्रश्न विचारता म्हणसा हे गांवचे लोक यमुना नदीक न्हांवच्या म्हण वता तशी कसं पर्व लायला सांगता वे म्हणता. तो म्हणता काही ना गो सूर्य संक्रांती नाशिल्लो अधिक मास आयला. हो मास श्री विष्णूक अगदी प्रियची. ह्या मासांत कोण पुण्यक्रम करताच की क्षम्य येता आणि कोण पुरुषोत्तमाला नावान देव जळता की अगदी सुखान उरताची आणि मुखारी भुंयचेर तांगेलो जन्म जायना तांकां मुक्ती मेळता. ते कशी करच की मारी थंडुतकान न्हांव घेवन तो म्हयनो पुर्ती देव जळो का हाजी मोहीम सांगता का ब्रह्मा बी असाध्य असताना हांव कसं सांगतो का म्हणता. तेन्ना ती कसं म्हणता तरी आयकलें म्हाका हे व्रत कर कशें दिसता हांव करवे कित्याक म्हाका घोव चलशाय बायलांक कसं नाही कर नाही म्हणटात न्हय म्हण हांव तुमगे लागीं आज न्ही म्हाका आसा म्हणता. तेन्ना शाकली ब्राह्मण म्हणता अड्डा गो तूं सदस न्हांव न्हू तो दिवो लाई म्हयनो बरी म्हूण सांगता. तेन्ना ती घोवान सांगिल्ल्या वरीची न्हांव घेवन कुंभस्थापन करून दिव्याचे पूजन करता आणि तो दिवो म्हयनो बरी देवाचो संकल्प करते. ते दिव्याक गंधांनी लावून सदा पूज करते. ते सुशीला निष्कर्ष पण गेले सावत्रिक भारी दुःख शे ती काय घरात काम करण्याची त्रास दिवची कशी हो विचार करता. आणि हिगो दिवो आपण तशी पण इकडून वाढवू का गेल व्रत भंग कर का म्हण विचार करते. दिसता हा दिव्या तेल पळय काढले रे दिव आपल्या वाढवत नव्हे म्हण ती तशी करता. घरात कोणी नाशे वेळ पण दिव्याचे तेल टोकान दिव वाढवून काही नेणती शिकून घराबाहेर घेऊन राबता. ही सुशील पळय उदका गेली येत घराक येऊन पळयता आपल्या देवा मानवली दिव वाढवून गेला. ते पण ती भारी दुःख होता. परत ती दिव लायता आणि देवा मागीर राग कर नाका की मागीर चूक बनव तेल कमी पळय दिव्याक म्हण ती देवा लागीं पुरुषोत्तमा लागीं चूक मागता. तिला हृदय सुद्धा अशी येता. तेन्ना सुशीला कळता हे विमलेल काम म्हण ते कसं उरलें ना वगी उरता. म्हयनो भर अशी येता सुशिलान दिव लावचो विमलेन वाडोवचो. तर ती सुशिला अधिक मासाच्या काची ब्राह्मण लोकांक आपोवन घेन तिगेल्या जाल तशी तांकां जेवण आनी घाल घेन पक्ष भोजन दिव घेन अपोपानी दिव घेन तांगेले आदरोपचार करता. ताजें तिका मस्त पुण्य मेळटा. मुखारी थोडे समय वतना पडना ते विमलेक तिने दिव वाडविल्लो न्हय ताजे पाप तिने भोगूंक येता. तिका चंद 3 दारी चडोवं जाल्यार जाल्ले क्षणात ती मरताच. मुखार तिका दोळ वताच. अन्नदान अशी ती मस्त त्रास भोगता. मुखार मरना पडना यमसदना वता. थंय बी वर्ष गटले ती रवरव नरकांत मस्त यातन भोगता. मुखारी सकल जाती जावं दुसऱ्या सायम मुश्ट खाता उरता. नंतर परत तिका सर्पाल जन्म येता. ते बरी वार मात्र गिळगेन उरते. ते सर्पाक आनी कसलो आहार बी मेळना तेन्ना. तर मुखार जन्मात परत आनीक दुसरे एका रानांत ती पिशाच जन्म येता. मुखारी अशीची नाना नमुन्याचे योनी जन्म घेवन ती मस्त कश्ट भोगता. नंतर मद्र देशांत गोल्लती जावन जन्म येता. सर्व अंगांक कुष्ठरोग अत्यंत पापी ती म्हटलं कारण तिका दूर केलो उरता. अशी जीव जर वाडविला रे ह्या लोकांक बी तांकां त्रास पर लोकांक बी ती नाना दुःख भोगता जाता. सुशिला तिगेले
जीव जळ निमित्तानं जन्मपूर्ती सुखसंपत्त आणि भोगून शेवटी तिथे भावावर्षी वैकुंठावरची पावता आणि तिका मुक्ती मेळ्या. अशी हे अधिक मासांतू दीव उजेडून दीपदान केलं रे मस्त पुण्य असा. कोण हे अधिक मासांतू न्हावचे, दान दिवचे, दीव उजेडवचो, दीपदान करचे हे उठू व्रत भक्तीनं करताच की तांकां केन्ना पुनर्जन्म ना. आणि कोण ही काण ऐकताच की कोण सांगताच की कोण वागताच की तांकां बी अनंत फल प्राप्त जाता. म्हणून श्री हरी लक्ष्मी ही काणीचे महत्व सांगता.